IIT ಕಾಣ್ಬೋದು. IIT ಕಾಣ್ಬೋದು. हां IIT केन्ना स्टार्ट जाता लोकांनी आतां हें घेतलें मिटींग घेतलें धाडपाचें सांग मागीर come back to the streets. They can refer to select committee. And he's created enough of it. Really don't know. Across the street.
How long they are in the hospital? Nothing. If anyone wants to be on fast, they not Hello.
हॅलो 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 बॅटरी चेंज कर. आमच्या पायांच्या लोकांकडून पायान शिरगांवचे जितले लोक आसा कोलोडो सुरवात जाल्लो पायन गांवान आनी पायन गांवांतल्यान आमी जेन्ना पळोवंक गेले तेन्ना खुबशे आमकां सानंद्री मतदारसंघाचे लँड यूज चेंज 39 इंच्या अंतर्गत गावले आनी हेजे ऑब्जेक्शन्स आमी खुबशे फावटी घातले पण पायनच्या लोकांनी स्थगीतपणान जो विरोध प्रदर्शन केलो आनी एकजूट रावले आनी प्रामुख्यान आमची बायलां जी दीस रात एक केली आनी गांव खातीर भायर सरली. आयज आमकां एक लेटर गावला हांव मुद्दम पयलीं तुमकां सांगता मागीर ब्रिफींग दितलो. एक आतां आमकां एक लेटर गावला जे चीफ टावन प्लॅनर जे आमी ऑफिसान गेल्ले त्या ऑफिसांच्यान एक आमकां लेटर गावला आनी त्या लेटरान अशें बरयल्लें आसा की 39 एच्या अंतर्गत जितले सानंद्रे मतदारसंघात जे प्रपोजल्स आसा ते सस्पेंड करतात विथ इमिजिएट इफेक्ट म्हणून एज पर द लिस्ट आनी आमची आख्खी लिस्ट पळय लिस्ट ही आख्खी लिस्ट आमची एनेक्शर केल्या तेका सो दो आमकां जो कलेक्टर आसा तो हे सगळे घेवन येयलो आनी तेणें आमकां सांगलेलें की तुमचें कितें आसा तें डिसिजन तुमी घेया हेज्या बद्दल आमी तेन्नाच तेका सांगलें की एका एनेक्शर कांय हें करूंक ना. तेज्या मागीर तुमचे कडेन मिटींग घेतली तुमचे कडेन उलयलो हें अशें आसा तें कशें कितें मागीर आमी लिगल एडवायस म्हणून नॉर्मा मॅडम जी आसा आमची ती एक वेल नोन आदवोगात तिका लिगल एडवायस म्हणून आतां तिका मुद्दम रावल्ले आमी कितें ती सांगता म्हणून तिणें म्हटलं ओके आसा म्हणून. तशेंच आतां तुमकां एक विचारपाचें आसा की आयज हें आमी मुवमेंट करून सगळे एकटे जावन हें केल्लें आसा तुमकां कितें दिसता आतां हेजेर आमी आमचो जो उपोशण आसा जो आमी दवरलेलो आसा जो आमचो स्ट्रायक दवरलेलो आसा हेजेर तुमी सॅटिस्फायड आसा हें स्ट्रायक हें करपाक बंद करपाक बायलांक विचारता तुमकां कितें दिसता. हॅलो बाकीची बायलां म्हणा आई तुमकां सगळ्यांक कितें दिसता आसा बरें आनी आमचे रुपेश जल्मी वासू तुमचे कडेन उदक उलयला पळय आमकां तें लेटर येयला आतां कलेक्टर येतलो तेका आमकां ओसी दिवपाक जाय आनी ते सांग मारून आसली ओके आसा मरे हा तितून फक्त पायन शिरगांवचेच ना 84,000 पायन शिरगांव पण बाकीचे फूल सानंद्रे मतदारसंघाच्यान ना पण मुवमेंट आमचो तुमच्या गांवांतल्यान सुरवात जालो आनी तो फुडें गेलो गोंयभरांतल्यान तें जालो म्हणून तुमकां मुद्दम विचारलो ओके. श्री सातेरी
आता गोंयभरांतले लोक जे हांगा आमच्या वांगडा एकटे रावले आनी इतले दीस जे आमचो झूज आसा जे गांवा खातीर आसूं गोंया खातीर आसूं आनी फुडले पिळगेक आसूं हे सगळीच रितीन दीस आनी रात एकटे गेलो. आजचे पासून आमी पळयताले की कितलेशे जाण आसताले. सो तुमकां कितें दिसता हे जे एक आमकां स्टार्ट गावल्ली आसा जे तुमकां दिसता तुमकां कितें दिसता हे ओके आसा हे गोंयभरांतले आमचे गोंयकार ह्या लढ्यात उपस्थित आसले ज्यांच्यांनी ह्या लढ्याक आमच्या वांगडा हातीन हात धरून हे झूज दिले. हे झुजाचे आयज एक कितें तरी फळ आमकां हांगा मेळिल्लें आसा. ही जी लढो आसा हो फुडें आनी खूब मोठो आसा, बारीक ना, पण हे एक बारीकसो आमचो जो लढो आसलो तो लढ्याक सगळ्यांनी साथ दिल्लो आसा. तांकां कितें दिसता की हे जे आयज आमकां एक बारीकशें फळ गावल्लें आसा हें सारकें आसा. सो हांव प्रेस ब्रिफींग दिता आतां सगळ्यांक हें घेवन. सगळ्या भावा भयणांक पयलीं म्हटल्यार युवकांक आमचे जो मुवमेंट 39A अगेन्स्ट आनी जेन्ना पाये गांवान हो 39A जे प्रोविजनल जावं अप्रुवल हे पाये आनी शिरगांव ह्या गांवान स्टार्ट जालें तेन्ना हो मुवमेंट जो आसा तो सुरवात जालो. सगळे आमचे गांवकार एकठांय जाले आनी गांवकारांनी मेळोन एक आव्हान दिलें की आमी कशे भशेन हे जे दोंगर आसा हे जे फॉरेस्ट ऑर्चर्ड लँड आसा, फॉरेस्ट आसा, नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, हेरिटेज सायट आसा, हे कशेंच आमी आमच्या गांवांतल्यान काबार करपाक दिवची ना. आनी हो जो लढो ह्या गांवांतल्यान सुरवात जालो हांव खरेंच पयलीं म्हटल्यार ह्या गांवच्या लोकांक, कित्याक हे गांवचे लोक क्रांतिकारी लोक आसा, त्या लोकांनी हो लढो म्हाज्या भितरूय घातलो. आमी एक पेपर आनी डॉक्युमेंटेशन करून कंप्लेन्स विधानसभेन जावं विधानसभेच्या भायर प्रोटेस्ट खूब फावटी केले, पण लढ्याक जो आवाज दिवपाक जाय आसलो, जो हांगान उर्जा हाडून दिवपाक जाय आसली, हें म्हाका दिसता आमच्या पाये गांवांतल्या लोकांनी दिली. जी बायलां मुद्दमून सांगता की जाणटी जावं नेणटी जावं भुरगीं भायल्या मनशांनी हो लढ्याचो हातभार लायलो. आमचे गांवकार जल्मी जावं बाकीचे सगळे जे गांवचे मेंबर आसा आनी गांवचे बरे मागपी आसा, ह्या बऱ्या मागप्यांनी हो लढो कसो उखलुपाचो वयर, कशे हेज्या बाबतीन गांवान अवेरनस करपाचें हें तेंच्यांनी बऱ्या पोट तिडकेन फुडें येले. आनी प्रत्येक वेळा जेन्ना जेन्ना हे 39A अंतर्गत इश्यू येतालो तेन्ना तेन्ना म्हाका उलो मारून आमी सातेरीच्या देवळान मिटींग घेताले. त्या मिटिंगेक आमकां बरो प्रतिसाद मेळटालो आनी लोकांचो एकूच म्हणणें आसलें की आमचो गांव जो आसा हो आमी राखपाक जाय.
ह्या गांवाचे सहभोंवतणी जे आमचे निसर्ग आसा हे निसर्ग आमकां फुडले पिळगेक दवरुपाक जाय. जेन्ना ही सुरवात जाल्ली तेन्ना आमी पयलू RGPच्या अंतर्गत 39 डेच्या अगेन्स्ट लढो सुरवात केल्लो ओवरऑल. पण प्रोटेस्ट करून बसून त्या टायमार आमकां त्या पद्दतीन खुबशे लोक भायर सरोंक ना. पण हो लढो फुडें चालूच उरलो. पण जेन्ना ह्या गांवांतल्यान आमी 3 प्रोटेस्ट TCP डिपार्टमेंटान येले, प्रत्येक वेळा जेन्ना 39A ऑफिशियल गॅजेटाचेर येताले त्या टायमार आमी TCP डिपार्टमेंटान गेले, आमची ऑब्जेक्शन्स फायल केली आनी ती ऑब्जेक्शन्स फायल करून आमकां अशें दिसलेलें की हे अप्रुवल्स एकूय एका जावची ना, कित्याक तितून आमकां खुबशे एडवायस आनी खुबशे जाणकारांनी आपले सगळे इनपूट दिवन ही आमी ऑब्जेक्शन फायल केल्ली. पण इतले ऑब्जेक्शन फायल करून बसून हेजो जो निर्णय आहलो तो निर्णय आमच्या अगेन्स्ट गेलो. सानंद्रे मतदारसंघान जितली प्रपोजल येयली ही प्रत्येक टायमार हांवें स्वता हेजो विरोध केलो आनी तेजे विथ टोपोग्राफी जावं एक्झॅक्ट कितें आसा हेजे सगळे लावन ह्या डिपार्टमेंटाक सबमीट केलो. पण इतले आसून बसून जेन्ना रिसंटीन एक अप्रुवल जो आसा, फायनल अप्रुवल जो 39A अंतर्गत पांया गांवांत गावलो आनी तो प्रामुख्यान जे म्हातारीची घुमटी म्हणटा तेजे सारको सायडीक हो अप्रुवल तेंच्यांनी दिलो. त्या टायमार ह्या मुवमेंटाक पेस धरलो. तेन्ना आमी ठरयलें की कशें करो या मरो हो जो नारो आसा हो आमी थंयच्यान सुरवात केलो की कशेय भशेन आमी हे आमच्या गांवांनी हाडपाक दिवपाना, कोणूय आसूं केदोय व्हडलो आसूं. आनी त्या लढ्याची सुरवात तेन्ना जाली. आमची मिटींग सातेरीच्या देवळाच्या भायर जाली. मागीर जेन्ना आमी पळयलें की तरी पूण कोण आयकना, आमी एक मशाल यात्रा, ही मशाल यात्रा सगळे पाळयेकार आमचे सानंद्रेचे आनी बाकीचे सगळे गोंयकार एकटे जावन एक बरी मशाल यात्रा काडली. तरी पूण हो जो सरकार आसा हो बँड जायन जालो, जो सरकारा कडल्यान कांयच आमकां मेळोंक ना. तेज्या नंतर आमी ठरयलें की आमी आंदोलन जे आसा आमचे प्रोटेस्ट जो आसा हो TCPन व्हरतले आनी गांवच्या लोकांक घेवन आमी TCP डिपार्टमेंटान शुक्रार दीस गेले. आनी शुक्रार दीस आमचो एकूच डिमांड जो आसलो, आमी क्लियर कट डिमांड घातलेले, सगळे पाळयेंचे आनी सानंद्रेचे लोक एकटे जाले आनी डिमांड आमचो आसलो की सानंद्रेन जितले 39A अंतर्गत पाळये, शिरगांव, बाकीचे विलेजीस, भाटीम आसूं, मंडूर आसूं जावं कुडका आसूं, ह्या अप्रुवल फायनल अप्रुवल दिल्ले आसा जे हांकां ते स्क्रॅप करचे, ते रद्द करचे आनी आमच्या लोकांक जे आमचे दोंगर, शेतां, भाटां जीं आसा ही बरे पद्दतीन आमी तशीच दवरचे, आमचो निसर्ग तसोच दवरचो. तेका लागून जेन्ना आमी TCP डिपार्टमेंटान गेले तेन्ना तुमी पळयलें की आमी सगळे आमचे इनपुट्स जे आसा ते CTP चीफ टावन प्लॅनराक दिले. पण चीफ टावन प्लॅनर एक टायमार आमचे आयकुपाक फाटीं फुडें जावपाक लागली. पण जेन्ना आमी भायर वचून बसले तेंचेरूय मातसो प्रेशर येयलो. 4 सुमार आमकां आपोवन येयले भितर आनी म्हणपाक लागली की आमी तुमचे मान्य करता आनी ही जी फायल आसा आमी फायल रेडी केल्ली आसा, ही फायल आमी फुडें धाडटा. फुडें जे TCP जो सेक्रेटरी आसा हेका धाडटा आनी तेज्या नंतर मिनिस्टरा कडल्यान सायन जावन येतली आनी तुमकां जो जे हें आसा कितें सगळे हाडलेले आसा ती सगळी भायर मारतली. हें आमी आयकोन त्या TCP डिपार्टमेंटानूच बसून रावले. TCP डिपार्टमेंटान बसून रावले, रातभर रावले. ती आमकां मदीं सोडून गेली. पुलीस आसले जावं मामलेदार आसलो थंय,
सगळे तेंचे डिप्लॉयड आसले. पूण अशें जालें की सकाळच्या वेळार आमकां थंयच्यान काडून उडयले भायर. थंय बायलां जाणटी आसली, भुरगे आसले, तरणाटे आसले आनी हांवूय आसलो. सगळे आमकां काडून भायर उडयले. आनी त्या टायमार एक आमी ठरयलें की कशेय भशेन आमी हें सोडपाक शकना, कित्याक आयज आमकां हांगांतल्यान भायर उडयल्या त्या एक मनान आनी एक तकलेन आमचें अशें निर्माण जालें की एक हंगर स्ट्रायकाक बसचें. जो सत्याग्रहाचो मार्ग महात्मा गांधीन आमकां शिकयल्लो आसा, जो कितलेशे जाण जे फ्रिडम स्ट्रगलान आसूं जावं कितलेशे आमचे नेते आसूं हेंच्यांनी हो मार्ग जो आमकां शिकयल्लो आसा ह्या मार्गान वयचे ही आमची सुचवण येयली. कित्याक अन्याय जो जाल्लो आमकां सगळ्यांक भायर उडोवन, कित्याक सगळे आमचे एक डिमांड घेवन गेल्ले आनी खरेंच कायद्याचे जे बंदखणीन बसता तसले आमी घेवन गेल्ले. सो हें सगळें भायर मारून आमकां भायर उडयले. तेन्ना आमी ठरयलें की सगळे एकटे जातले आनी आझाद मैदानाचेर येतले, उपोशणाक बसतले. तेन्ना आमच्या वांगडा आमचो तुषार गांवस हो भुरगो तेणेनूय ठरयलें. जेन्ना हांवें एक आवाज केलो की हांव उपोशणाक बसता, जेन्ना पर्यंत आमकां न्याय मेळना तेन्ना तुषार गांवस हो भुरगो तेणेनूय ठरयलें की आपुणूय ह्या उपोशणाक सहभागी जातलो. तो गांवचोच भुरगो, पण तेकाय दिसलें की आपलो गांव उरपाक जाय. सो ह्या रितीन तो फुडें सरलो. आनी हो जो स्ट्रगल आसलो, ह्या स्ट्रगलान आमचे पार्टी प्रेजिडेंट मनोज परब यांचो पूर्ण पाठिंबो आमकां सदांच मेळलो. तशेंच आमचे ट्रेजरर आसूं, आमचो जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक, ट्रेजरर अजय खोलकर, बाकीचे सगळे आमचे वांगडी यांचो सगळ्यांचो पाठिंबो जो आसा आनी तेंचे गायडन्स जे आसा हे आमकां प्रत्येक वेळार आमकां मेळ्ळे. तशेंच ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमो, वेंजी वेगस जावं क्रूज सिल्वा, एल्टन आसूं, विजय आसूं, हे सगळे हांगा येयले. तेंच्यांनी आपल्या रितीन कितें मांडपाचें आसा तें मांडलें. सगळे एक्टिविस्ट, NGOs, बरे मागपी हे सगळे ह्या मुवमेंटान वांटेकार जाले. आमचो गोविंद बाब आसा, आमची नॉर्मा मॅडम आसा, क्लाउड आल्वारीस सर आसा, आमचो डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो आसा, कितलेशे रिलिजियस जावं बाकीचे लिडर्स जे आसा, जावं आमचे प्रिस्ट आसा, आमचे जे नेते आसा तेंच्यांनी ह्या मुवमेंटान हो घडोवपाक आनी हो फुडें व्हरपाक लागून आपलो हातभार लायलो. एक उलो आमी गोंयकारांक मारलो की ह्या लड्यान एकजूट जावपाची गरज आसा. आनी गोंयकारांनी ह्या उल्याक आयकोन सानंद्रेचेच लोक न्हू, आमच्या सानंद्रेच्या लोकांकूय आमी मारलो, पण आख्खे गोंयचे लोक एक आक्रोशान की एक तिडकीन की आयज समज आमकां लोकांक अशें गव्हर्मेंट ऑफिसांतल्यान भायर मारता नाजाल्यार फुडें कितें जातलें हें चिंतून सगळे गोंयकार ह्या आझाद मैदानाचेर आमची बसका जाली. आयतार दीस सगळे लोक शेनवार दिसाय येयले. खुबशे लोक आयतार दिसा प्रचंड प्रमाणान ह्या 39A अगेन्स्ट ह्या मुवमेंटान आमकां बरो हातभार लागलो. लोकांचो प्रतिसाद खूब बरो आसलो. आयज 6वो दीस उपोशणाचो आनी 7वो दीस आमचो ह्या प्रोटेस्टाचो. एक ह्या अंतर्गत हांगा मुखेलमंत्री येवन गेलो. हांगा जो स्पीकर आसा हो स्पीकरूय आमचो येवन गेलो, गणेश गांवकर. तेंच्यांनी खूब कितें कितें सांगलें आनी तेंकांय एक्सप्लेन केलें. कालच्या दिसा BAC मिटींग जाली आनी BAC मिटींगेकूय हांवें हें सगळें तेंकां एक्सप्लेन केलें की कशें कितें घडमूक जाल्या. आयज आमी पळयलें की आमच्या जे प्रोटेस्ट करपाक आमी सगळे गेल्ले आमचेर कंप्लेन्स घातल्यो, FIR फायल केल्ल्यो आसा, आनीकूय उरलेले आसा म्हणून सांगता. गोविंद बाब वचोन मुद्दम फायंड आवट केलें अलॉंग विथ एडवोकेट आनी ते फायंड आवट करून आमकां FIR कॉपीय गावली. सो हें जेन्ना जालें आमकां कलेक्टरूय येवन मेळोन गेले आनी कलेक्टर आमकां एक लेटर, आतां जे लेटर आमचे कडेन आसा हें लेटर तेंच्यांनी दाखयलें की हे तुमचें सस्पेन्शन करता. ज्यो सानंद्रे मतदारसंघान जितले 39A अंतर्गत
प्रोविजनल आणि फायनल नोटिफिकेशन जी काढलेली आसा हेजी इमिजिएट रितीन सस्पेन्शन करता म्हणून हे लेटर जे आसा आनी अलॉंग विथ तेका आमी जेन्ना सांगलें की एका एनेक्शर ऍड करपाक जाय म्हणून तेन्ना तेंच्यांनी एनेक्शर ऍड करून हें लेटर आमकां दिलें हांगा आनी ह्या लेटराक लागून आमी खरेंच मॅडमीक फोन मारलो की मॅडम आमकां तुमचे कडल्यान गायडन्स जाय की हें जें लेटर आसा हें सारकें आसा काय कितें तेका लागून मुद्दम आमी मॅडमीक आनी सराक आपयलो तशेंच जेन्ना आमी पळयता की आमच्या लोकांचेर गांवचे लोक जे आसा जावं प्रामुख्यान आमची बायल मनशां जेंच्यांनी ह्या झुजान फुडें सरले हें झूज दिवपाक लागून फाटीं सरोना कशेंच गांवाक लागून तेंचेर कंप्लेनी घातल्यो FIR घातल्यो म्हाजेर तरी घातलेल्यो आसा हेच्या पयलू हांवें त्यो घालून भायरूय मारल्यो परत आमचेर घातल्यार व्हडलो फरक पडना पण आयज ती बारीक लोक जे एक दिसाळ्याच्या कोतार कामाक वयता ते काम करून खंय ना खंय मातशें आपणाचें जोडटा आनी ते जोड जे आसा तेजेर आपणाचें पोट भरता आनी तेंचेर अश्यो कंप्लेनी घातल्यो म्हाका दूख दिसलें हांव तेंचे कडेन उलयलो की ह्यो ज्यो कंप्लेनी घातल्या हें कितें ती म्हणून लागली आमकां तें हें ना बट म्हाका खरेंच वायट दिसलें कित्याक ह्यो ज्यो कंप्लेनी म्हाका खबर आसा म्हाका 4 वर्सां गेले मेहावलीची केस जेन्ना आमचेर घातलेली म्हाजेर मनोजाचेर आनी बाकीचे आमचे आसले वांगडी तेंचेर तेन्ना 4 वर्सां एक केस झगडोन ती भायर मारपाक गेली आनी ही गजाल जी आसा ती आमी कलेक्टराक विचारली आनी कलेक्टराक सांगलें की ह्यो ज्यो तुमी केसी घातल्या ह्यो टोटल फेक आसा आमकां खबर आसा ह्यो भायर पडटल्यो पण लोकांक जे त्रास जाता आनी आमचे जितले लोकांक कित्याक प्रत्येक जाण जाणटी बायलां आसा 90 वर्सांची पासून बायलां आसा तांकां प्रत्येक टायम कोर्टान वयची पडटली आनी कोर्टांतल्यान तांकां परत परत खावची पडटली हें तांकां सांगलें की ह्या केसींचें कितें तुमी सरकाराक ही मेसेज पावया मुखेलमंत्र्याक ही मेसेज पावया की ह्यो केसी ज्यो आसा ह्यो एक तर तुमी फाटीं मारच्यो पडटल्यो नाजाल्यार आमी हांगा कशेंच घालपाचें ना तितून मुखेलमंत्र्याक ही मेसेज पावयली आनी मुखेलमंत्र्यान म्हाजे कडेन उलयलें की ह्यो ज्यो केसी आसा 3 केसी जाल्या म्हणटा ते FIR जाल्या म्हणटा त्यो आनी तेणेन एश्युरन्स दिल्लें आसा की कितें जें करपाक जाय ह्या केसींचे काबार कशी करपाक जाय हें ते पळयतलो आनी हेजेर तो केसी ह्यो फुडें व्हरपाचो ना हें एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिल्लें आसा हांव परत एकदां जे मुखेलमंत्र्यान एश्युरन्स दिल्लें आसा हेजेर आयकोन जे तेणेन प्रामुख्यान हांवें तांकां सांगलें की ही बायलां गरीब आसा आमी तरी कितें करून येतले कोर्टान आमी कोर्टांतल्यान झगडटले एडवोकेट काडून कितें तरी करतले पण तांकां येवचें पडटलें एडवोकेट सोडूनच दिया पण तांकां स्वता येवचें पडटलें FIR जावचें पडटलें हें रिक्वेस्ट जें आसा हें मुखेलमंत्र्याक करून हांवें तांकां सांगलां आनी तेणेंनी एश्युरन्स दिल्लें आसा की ह्या केसींचें आपूण कितें आसा तें क्लियर करतलो म्हणून तशेंच जो व्हडलो लढो आमचो गोंयभरांत आसा तो लढो म्हटल्यार 39A ह्या 39Aच्या लढ्याक गोंयभरांतले गोंयकार एकजूट जाल्ले आसा हो आवाज ह्या पार्श्वभुमी वयल्यान ह्या आझाद मैदाना वयल्यान गोंयभरांतूच न्हू देशभरांतूच न्हू अख्ख्या जगभरांत पावल्लो आसा की हे 39A जी कीड लागलेली आसा ही कीड आमकां नाका म्हणून आनी जेन्ना असलो जो लढो आसा त्या लढ्याक आमी एकजूट जावन हें काम करता तेन्ना आमचो डिमांड क्लियर आसलो की हें 39A जें आसा तें स्क्रॅप जावचें पण जेन्ना आमी हो डिमांड स्थगीत रितीन घालीत आसा आयज आमकां जेन्ना मुखेलमंत्र्या कडेनूय हांवें डिस्कशन केलें तेणेन एक एश्युरन्स दिल्लें आसा की हें आपूण आतां डायरेक्ट हें करपाक शकना पण विधानसभेन जेन्ना अधिवेशन येता तेन्ना डिस्कशन जें आसा तें डिस्कशन दितलें दुसरें म्हटल्यार जो काल BSc मिटिंगेक जावं तेच्या पयलू जेन्ना स्पिकर हांगा येयल्लो स्पिकरा कडेनूय उलयल्लो आनी स्पिकरानूय एश्युरन्स दिल्लें आसा की 39Aच्या
जो हे आसा अमेंडमेंट आसा तेजेर आमकां स्पेशल डिस्कशन हे तो ग्रांट करतलो. आनी तितूनय आयज हांव आतां ऑपोजिशन लिडरा कडेन उलयलां की अशें तेंच्यांनी सांगलां म्हणून हे जे 39A जो कायदो आसा आयज आमी पळयता की विरोधी पक्षूच न्हू हांगा रुलींग पक्षाचे मतदारसंघ जे आसा हितूनय 39A आसा आनी हो आवाज सगळ्याक गुंजलेलो आसा. हे आमकांय खबर आसा की असेंब्लीनूय वचोन तेजो स्थगीत जावपाक जाय, तो स्क्रॅप जावपाक जाय. जे एश्युरन्स आमकां मुखेलमंत्र्यान दिला की हे आमकां ह्या विधानसभेन मुखेलमंत्र्यान तशेंच स्पिकरान दिल्लें आसा की ह्या विधानसभेन हे डिस्कशनाक हाडटले आनी हेजेर योग्य तो निर्णय घेतले. आतां हे योग्य तो निर्णय कितें आसा हो तेंचेर आसा, कित्याक मेजॉरिटी आयज बीजेपीच्या आमदारांची आसा. आमी विरोधक 7 जाण आसा, पण हो जो असेंब्ली लढो आसा हो लढो आनीक नेटान घुसतलो. आमी सगळ्यां कडेन कितलीशी कायदे कितलीशी बिलां ही आमी घालता. तशेंच ह्या डिस्कशनानूय वांटेकार आमी जातले. लोकांचो आवाज म्हणून, गोंयकारांचो आवाज म्हणून हे 39A स्क्रॅप करपाक लागून विधानसभा अधिवेशन 6 तारखेच्यान सुरवात जातली. तेज्या मदीं केन्ना येता तेन्ना एज पर द बिझनस येता तेन्ना आमी हे घेतले आनी एक गोंयकारांक आमी उलो मारता. आयज ही जी सुरवात आसा, हांव परत एकदां सांगता, ही सुरवात आसा, हे बॅटल फिल्ड आसा, वॉर फुडें आसा. हे वॉरान आमी सगळे एकजूट जावपाची गरज आसा. एक कीट जी आसा ती हांगा पेटलेली आसा, पण जेन्ना अधिवेशनान म्हटल्यार जे आमकां एश्युरन्स दिल्ले आसा की अधिवेशनान हे डिस्कशन जातले, ह्या आयकून आमी आमचे जे 39A विरोध जो आसा हो आनीक मोठो जातलो. हांव मागता आमचे जितले आमदार आसा, जावं ते ऑपोजिशनाचे आसूं, जावं ते रुलिंगाचे आसूं, जावं ते खंयच्याय पक्षाचे आसूं, हे सगळे सोडून आमी एकजूट रितीन ह्या 39A विरुद्धान जेन्ना हे डिस्कशन येतले तेन्ना हो लढो दितले. आनी समज हे 39A ह्या विधानसभेन स्थगीत जायना, स्क्रॅप जायना, नाजाल्यार फुडल्या पावण्यार आमचो जो 39A विरोधान लढो आसा हो विधानसभेच्या भायर आता जसो ह्या आझाद मैदानाचेर आसा तेज्याकून खर रितीन हो लढो फुडें वयतलो. हे जितली एश्युरन्सीस आमकां दिल्ली आसा मुखेलमंत्र्यान, आमच्या स्पिकरान जितली एश्युरन्सीस दिल्ली आसा ही एश्युरन्सीस आमी आयकून हो जो हंगर स्ट्रायक आनी ह्या हंगर स्ट्रायकाक खुबशे आमचे गोंयकार, ज्या गोंयकारांनी दीस आनी रात हांगा केले, कितलेशे जाणांनी तेंको दिलो, कितलेशे जाणांनी प्रेयर केलो, मागले, गोंयानूच न्हू गोंयच्या भायर पासून ज्यांच्यांनी मोग दाखयलो की बाबा गोंया खातीर मोग, हो म्हाका लागून मोग न्हू, हो गोंया खातीर मोग आसा म्हणून सांगले. खुबशीं बायलां आमची पासून हांगा येताली, रडटाली, दादले हांगा येवन रडटाले, कित्याक तेंकां म्हाज्याकून चड आमच्या गोंयची आपुलकी आसा, ह्या गोंयचो मोग आसा. आनी हो गोंयचो मोग जो आसा हो ह्या मुवमेंटांतल्यान आमकां आनीक दिसून येयलो. तरणाटे आसूं, जाणटे आसूं, जावं भुरगे आसूं, ह्या सगळ्यांचो मोग ह्या मुवमेंटांच्यान आमकां दिसून येयलो. हांव खरेंच हात जोडून ह्या सगळे जितले गोंयकार हांगा जे येयले, जे गोंयकार हांगा येवंक पावना, जे गोंयकार भायर आसले, ज्यांच्यांनी प्रेयर केले
आशिर्वाद दिले आनी एक शक्ती दिली. कित्याक पयल्या फावट हांव हंगर स्ट्रायकाक बसला, केन्नाच हंगर स्ट्रायक म्हणटा ती हांवें लायफान करूंक ना. पूण एक तकलेन जेन्ना विचार येयलो की आनीक हेंकां लडपाक लागून आमचे कडेन कांय ना, तेन्ना हंगर स्ट्रायक करची, कितें तरी हेंच्या तकलेन वयतलें. खुबशे कमेंट्स, जे स्टेटमेंट्स ह्या भितर येयले. हांव खरें मागता देवा कडेन की जे जे असले स्टेटमेंट केल्ले आसा आनी वायट, जे गोंयच्या वायटा खातीर स्टेटमेंट केल्ले आसा, तेंच्या तकलेन एक बरी बुद्धी दिवची की आमचें गोंय जें आसा हें गोंय फुडले पिळगेक वयची अशी बुद्धी दिवची. आनी खरेंच सगळे हांगा जमल्या आनी प्रेस जे आमचे जमल्या तेंकांय देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक दीस रात हांव पळयतालो की रातच्या 12, 1, 2 पासून आमचे प्रेस भाव हांगा आसताले. खुबसो आदार ह्या प्रेस भावांनी आमकां दिलो आनी सदांच दिता. तेंकांय खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्याच ज्या आझाद मैदानाच्या ह्या स्वतंत्रतेचो जो लढो आसा हो दुसरो लढो म्हणूंक शकता आमी. आनी ह्या आझाद मैदाना वयल्यान आमी हे जी हंगर स्ट्रायक सुरवात केल्ली, सगळे आमचे हांगा आसा तेंच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान ही हंगर स्ट्रायक हांव आयज काबार करता. पण वयता वयता एकूच सांगतलो की आयज ही काबार केल्या, मात गरज पडली विधानसभा अधिवेशन आसतलें, विधानसभा काबार जावन समज गरज पडली जाल्यार परत हंगर स्ट्रायकाक बसपाक फाटीं सरपाचो ना. हो जो लढो आसा हो आमी सगळ्यांनी एकजूट जावन लडपाक जाय. हांगा कसलोच भेदभाव आमी करपाक जायना आनी हो फुडल्या पिळगेक एक बरी दिशा आनी बरें गोंय हें दिवपाक लागून लढो आसा. सो हांव सगळ्यां कडेन परत हात जोडून मागता की ह्या लढ्यान आमी एकजूट रावया. विरोधी आसूं जावं रुलींग आसूं, हें सगळ्यांक मागता आनी मुखेलमंत्र्याकूय मागता की हें जें चल्लां गोंयान हेजेर तुवें खोरायेन पळोवचें आनी गोंयकारांक न्याय मेळोवन दिवचें. हांव मागता मॅडम नॉर्मा कडेन की लिगल पर्स्पेक्टीव आनी बाकीचें कितें आसा हें आमची मॅडम सांगते. डोंगरे वयल्यान धाडला, डोंगरे वयल्यान सातेरीचो प्रसाद धाडला तो ती म्हणटा एक So I am very honored to have been called to be here to offer some food and some drink to Viresh and to Tushar. After 6 days of hunger strike, Viresh said hunger strike he has not done before. बेश्टे करीत ना हे hunger strikeर बसता. पूण आनी कांय नसलें करूंक जाता. He could not do anything. When you are at a desperate end, then he said Satyagraha. I will sit down and I will fast. So he has shown that he is ready to give his life
for this cause, which will otherwise, if 39A continues, it can destroy not only San Andre constituency, but it can destroy whole of Goa. It is changing the face of Goa. It is making a mockery of Town Planning Act. Because whatever the Town Planning Act says, whatever zones are made, settlement zone, industrial zone, orchard, forest, natural cover, all the zones mean nothing if somebody who has the money wants to change it. That is 39A. You can go to the town planning office, you can say, I want to change what is orchard into settlement and build a big bungalow or a big 10-storied building, and you pay the money and it can be changed. It is called plot by plot conversion. Plot by plot conversion is not planning. Planning means when planners sit down and plan for the whole of Goa. They plan for the state. But 39A is making a total mockery of planning. And that is why 39A must go. 39A must go. Viresh has come here for San Andre constituency. His fast began. He said that he tried all methods. He filed objections. He went to town planning office. They went several times. There are 9 approvals given for different companies. I see Advalpal, there is Dempo, there is, what is this other one? No, this one. Dempo, Alcon, big companies who want to put up big projects. But the fast today has gone beyond San Andre constituency. It has lit a spark in the whole of Goa. Why are people coming from South Goa, North Goa, Kalangut, wherever they are come here to support this struggle to remove 39A? So it is not a fast only for one constituency. I have seen the letter which is given. It's come from the chief town planner. It says that we will suspend all these permissions. Some permissions are final approvals, some are provisional approvals. All 9 are suspended. Why? The very suspension is an acknowledgement that 39A is wrong. Otherwise you don't suspend. The suspension of 9 means that this is not correct. So therefore, the fast is broken today, but the fight will continue. The struggle will continue. It will continue first in the assembly, because that is the correct place where our legislators, who all are Goan, everyone says, I am a Goan. That is the place where they have to show how Goan they are. Whether you are in the opposition, whether you are in the coopposition. Please think as a Goan. See what 39A will do to this state. And if you are a true Goan, you will see that 39A must go. And that is why we want Viresh to be in the assembly. He has shown Viresh has lit the spark. It's a spark which has already caught fire. It can go. The fire can burn. The fire can spread. Fire does not stop. But when the chief minister comes here and gives him an assurance that we will discuss this in the assembly, where already a bill has been presented. The leader of the opposition has given the bill of several
things to be changed, not only 39A. But when the chief minister comes here to a man who is fasting to death, a man who says, I will fast until you remove this. When the chief minister comes and says, I will see that this is discussed in the assembly. When the speaker comes, when the collector comes, when you get a letter from the town planning from where that 39A has come, when all this happens, we have to stop and respect the fact that the chief minister recognizes that some wrong has happened. The chief minister has recognized why is this man fasting and why is the whole of Goa collecting here. He is not fasting alone. Whole of Goa is collecting. Why is that? That means people don't like what we have done. And when the chief minister gives an assurance, I think that we must respect that assurance. The chief minister by himself cannot sign it off, cannot withdraw it. It's in the assembly. So when he has told Viresh that we will discuss this in the assembly, he is opening the door for the withdrawal of 39A. That is one. There will be discussion on 39A, and along with Viresh, I urge all the MLAs to please think like Goans. Forget what party you are from, but for 39A. I also want to say, I was very unhappy that only the women were targeted and cases were put against them. Some FIRs are filed and some notices are given to them. I have not seen them. But again, there is an assurance which has come from the government that we will ensure that these are closed. If that assurance comes, as a citizen of Goa, I would give respect to the authorities who give that assurance. And therefore, when Viresh asked me, I saw this letter and I said, it is an assurance that a discussion will happen. And if you have been told that those cases will be withdrawn, I think your place is now in the assembly. You can leave this place. You can leave this place fully assured that the Goans will come if what is promised does not happen. People are waiting to come and sit here and fight for Goa. So I think I suggested to him when he asked my advice, I said we must respect the chief minister, we must respect this document which has come, and we must hope and pray that our MLAs will think Goan, feel for Goa, their heart will go out to Goa, and they will see that 39A is a closed chapter, withdrawn. That is what I don't know why I am being asked to speak. Probably because I'm the court jester. But thank you, Norma. I think those were inspiring words. And Viresh, तुवें आमकां शिकयलें. म्हाका खरें म्हणल्यार हांव तुज्यान मातसो व्हड, पूण म्हाका खूब लोक म्हणटा की गोंयचे तरणाटे खंय आसा, कितें करता. तुवें आज खरेंच आज की 5-7 दीस दाखयले की गोंयचे तरणाटे कितें पळयले. नॉट जस्ट म्हाका जर फक्त तुजी शक्ती, फक्त तुजो उजो, फक्त तुजी लढाई, फक्त तुजें पॅशन आवडूंक ना. What I think I admire most about you, interacting with you for 7 days, is the dignity with which you carried out this protest. I think that was it was a beautiful
And that's why you are an example of a true Goan. आणि खरें म्हणल्यार हांव नॉर्मली फक्त धमकी दिता, ट्रीटमेंट दिता, पूण आज हात जोडून मागता परत परत गिरीशान जें म्हणलां पळय तें, नॉर्माबाईन कितें म्हणलां पळय तें, सगळे 40 आमदार जे आसात पळय ते, सगळे 40 आमदार आसा पळय ते, इन्क्लुडिंग विश्वजीत राणे, स्क्रॅप 39A. एकदम फर्स्ट क्लास कंप्लीट समज पण तुझं गाडी जाम बाहेर किती गेला सांबार करतात गोया ॲम्ब्युलन्स गोय चीफ मिनिस्टर गोय हांगा बालपण गेल्ली आमची कोण आमची बायलां ती हांगाची मेळावलीची बाय आनी व्हडली IIT बाय हांवें चिंब्यार गेली चिंब्यार गेली बायलां घेवन भायर तुका सगळे प्रोजेक्टार भायर केलो आज तुमचो तिसरो एज्युकेशन जाला तुमीच केला तुमीच इतलो भायर येवन हांवें तो व्हिडिओ पळयताना हांगा तुमी सगळे न्हिदल्यात ते टावन प्लॅनिंगान सगळ्यांनी इतिहास केला ओपिनियन पोल सोडली दुसरे सगळी सोडली तुम्ही कितें टावन प्लॅनिंग केला न्हू म्हाका तरी कळून जायना म्हाका अशें तकली पडो कोणाची पण तुम्ही वचत ती न्हिदल्यात तुम्ही उरल्यात आनी तुम्ही भायर वचूंक ना यू आर ऑल माय हेरोइन्स आम्ही सगळे भायर आसताले आमकां एकच चान्स दिवंक जाय सरकारान आमकां एकच चान्स दिवंक जाय बेश्टें ना म्हणून आमी बरो जय श्री गणेश जय श्री साती महाराष्ट्र टीव्ही नमो पयलीं म्हणल्यार हो लढो तरी 2000 चालू जालो आमच्या पाया गांवांत जे वयले डोंगर आहा ते सगळे गांवांत पावले मागीर आमचे तरी देवीचे कृपेन आमच्या राखणाच्या कृपेन स्पिरिच्युअल पावर करून करून ते 2020 पर्यंत थांबले 2020 आमी व्हड जाले गांवचे भुरगे व्हड जाले गांवच्या भुरग्यांनी हो हातीन घेतलो लढो आनी जेन्ना लढो हातीन घेतलो आमी चिंतून पडले आतां सारवार करपाक आमचे कडेन कोण आसतलो जेन्ना 2022 हांव आमदाराक मेवलो निलेश कोटकर तेन्ना तो निवडून येवं नासलो खंय तरी एक आशेची किरण दिसली म्हाका दोनूय परबाक जेन्ना जवळटालो पळयतालो म्हाजे भितर एक उर्जा तयार जाली आमदार गिरीशान मेळ्ळो एक इलेक्शनाच्या निमतान ताका हांव मेळ्ळो पूण जेन्ना तेज्या वांगडा हांव पावलां पावल फुडें वचत रावलो एक किरण दिसली पळयलो की आमचो गांव वच सारवार हांव स्वार्थी आसलो आमच्या गांवाक लागून ते पावलो पूण आयज तेका लागून खंय तरी हो लढो सक्सेसफूल जाला पळय म्हाका दिसून येता दुसरें म्हणल्यार जे आमची गांवची बायलां नाजाल्यार आमचे गांवचे जाणटे गांवचे तरणाटे आमी जेन्ना वारी वयताले पंढरपुराक अशी सगळे डिफरन्सीस सायडीक धरून एकवटान रावताली रांदताली जेयताली हाताली धरून खुशालकायेन रावताली आयज खंय तरी अशें म्हाका दिसून येयले ते 7 दीस आमी खंय तरी पंढरपुरा वारी येयला आनी आमचो गांव सारवार करपाक आमी देवा कडेन मागताले अरे तुमची काळजां सून देव बरें करूं म्हणटा की तुमी हांगसर अशीच रावची फुडाराकूय आनी आमचो गांव कितें संकट येयत जाल्यार एकवटान आमी तो पयस करपाचो
गोंयभरच्या लोकांक एकूच सांगूंक सोदता, सगळे नांवां घेयनातले नांव घेयना सगळे खूब जाण आसा, सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी आमी एकूच सांगूंक सोदता की 60 वर्सां आमी जाल्यार 70 वर्सां कितले वर्सां रावतली आमकां खबर ना, पूण जी आमची भुमी आहा, जी आमची मायभूंय आहा, जी आमी मदरलँड आमची म्हणटा गोंयची, आयज तुळशी आमच्या जाणट्यांनी ह्या भुरग्यांक आमचो जो येणारो काळ तांकां बरे प्रमाणे उरोवंक जाय म्हणून सागार करून दवरलेली. आयज जे जमनीर आमी ल्हानसून व्हड जाले, जे जमनीर आमचे भात पिकोवन आमच्या जाणट्यांनी आमच्या आवय बापायन आमचे घर पळयले, जे जमनीर भाजी रोवन खूब भुरग्यांक व्हड केले, जे जमनीर आयज बरें वातावरण दिलें आमकां, बरें पर्यावरण दिलें, बरो क्लायमेट दिलो, हे आवयक आयज प्रत्येकान सांबाळपाची गरज आहा. हे प्रत्येक तरणाट्यान, प्रत्येक जाणटे मनशान, प्रत्येक भुरग्याक, प्रत्येक बायलांक हो म्हाजो उलो. येणाऱ्या काळान हे जमनीचेर कितें संकट जर येयले जाल्यार हे जमनी साल्वा करपाक आपलो जीव सुद्दां दिवचे पडलो जाल्यार तुमी वांगडा रावचे आनी हो जमनीक सांबाळचो. लास्ट वयता वयता एकूच गोष्ट सांगूंक सोदता, आमचे जे आमदार एसेंब्लीन आयज एक आशा लोक निवडून हाडटा, जे 39A जर डिस्कशन जावपाचें आहा एसेंब्लीन, जर तुमी खरे दीस गोंयकार आसा, तुमचे ह्या जमनी खातीर मोग आसा, तुमचे ह्या गोंयकारा खातीर जर मोग आहा जाल्यार हे 39A स्क्रॅप करचे, इतलेंच मागता. जय श्री सातेरी, जय श्री गणेश, श्री महालक्ष्मी. इतके देवा कडेन मागून आमी आयज हांगासर सगळ्या लोकांक येयलेल्याक आयज सगळ्यांनी आमकां आमच्या स्ट्रायकाक आदार दिलो, येयल्यान सगळ्यांनी आदार दिलो. इतक्या तिंकां देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक येयलेल्याक. आनी आमच्या MLA आयज तुमी येतलो सोडलो, देव बरें करूं सगळ्यांक. सगळ्या प्रेसाक देव बरें करूं म्हणटा. आतां MLA आपणाचे एक्नॉलेजमेंट घेतलो आनी स्ट्रेट अवे आमी MLAक अरेस्ट करपाक जय देव सातेरी, जय श्री गणेश. आयज खरेंच चड खूश भोगता, कित्याक हो मुवमेंट जेन्ना आमी स्टार्ट केल्लो तेन्ना आमचे वांगडा आमचे गांवचे लोक, तशेंच चिमला गांवचे लोक, तशेंच बाकीच्या गांवचे लोक आमच्या वांगडा रावले. आनी मेन म्हटल्यार आमचो सांतांद्रेचो आमदार विरेश बोरकर. जेन्ना आमी हो मुवमेंट स्टार्ट केलो तेन्ना जितलो आमकां आदार जाय आसलो तो आमदारान आमकां दिलो. तशेंच गांवच्या पाळ्या गांवच्या सगळ्या लोकांनी आमकां चड आदार दिलो. तशेंच चिंगला गांवच्या लोकांनी, तशेंच भायल्या सगळ्या लोकांनी आमकां चड आदार दिलो. तेका लागून हांव सगळे कडेन सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सातेर देव कडेन मागता, अशीच जेन्ना जेन्ना आमचेर संकट येता तेन्ना तूं आमच्या वांगडा राव आनी आमचें संकट दूर कर. देव बरें करूं.
सराची घेवन सांगता सरा आमच्या हाडा जिगोन आमकां जिखोन दी ताका कारण आमचो देव बरें करता हांव चड उडोवंक आना कित्याक तो म्हणून हांव चड उतरो उडयना सरान चड देव बरें म्हाका आमकां खूब तरेन आदार केलो आनी हेच्या मुखार आमी सराक सद्दां रावतलीं रावल्या शिवाय रावचें ना म्हणून आमचो देव बरें करूं बरें दिसलें हो लढो जो आसा तो यशस्वी जालो आमी हो लढो जो आसा एकमेकाच्या हातान हात धरून लढले तितून आमचो लिडर जो आसा गिरीश कोलकर गर्दी करता मातशी सायडीन Please give him space. काँग्रेस चला चला रे. थँक्यू. अरे बाबा एक एक लॉट विक्ट्री म्हणून जावं विक्ट्री हय दाखव ओके प्लीज take a master time here. Lucio. प्लीज तुमचे आम्ही हॉस्पिटल वतले वायटल चेक करून ताका कारा धाडटले.
ओके हे आसा गौरेश आयज हो एक हिस्टोरीक डे आसा आमच्या गोंयांक लागून आमच्या सगळ्या लोकांक लागून गोंयकारांक लागून की आयज फर्स्ट टायम एक सिटेक्स आनी एक MLA जो आसा तो हंगर स्ट्रायकाक बसून हे 39 एचे जे बॅटल आसा हे जिखलेलो आसा एक पोर्शन जिखलेलो आसा लढाई फुडें खूब व्हडली आसा 39 एची आतां एसेंब्ली आसा ताका एसेंब्लीचें आतां प्रिपेरेशन करपाक जाय ऑलरेडी आमी बील घातलेलें आसा 39 पेजें बील ऑलरेडी घातलेलें आसा एसेंब्लीन ते आतां येतले काय ना ते आमी आतां पळोवया येतले काय ना सरकार हाडटलो काय ना बट एज प्रॉमीस डिस्कशन जावपाक जाय एसेंब्लीन आनी 39 एक लागून प्रत्येक गांव जागो जावपाक जाय प्रत्येक गोंयकार उबो रावपाक जाय उठपाक जाय हे बॅटल फक्त एका कॉन्स्टिट्युएन्सी परती मर्यादीत उरपाक जायना तर गोंयभर पावपाक जायना एज अ रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी आमी हे जे रेव्होल्युशन आसा ही जी चळवळ आसा ही प्रत्येक गांवांत व्हरतले प्रत्येक गोंयकाराक दाखोवन दितले की तेंच्या गांवांत कितली जमीन 39 एचर गेल्यात कितले प्रोजेक्ट येवपाचे आसा कितले कन्स्ट्रक्शनां येवपाची आसा आनी तेजेर ऑब्जेक्शन घालपाक तांकां नाजाल्यार तांकां जागे करपाक जे जे काम करपाक जाय ते RG पार्टी करतली आयज तुषार आनी आमचो विरेश हे दोगांनी जो हंगर स्ट्रायक इतले दिसांचो केलो आयज तेंच्यान तो सोडलेलो आसा देवी सातेरीन गोंयच्या सायबान तेंचेर जो आशिर्वाद घातला तांकां बरें दवरले म्हणजे काय व्हडले हेल्थाचे कॉम्प्लिकेशन्स ना जायताना सो देवाक थँक्यू आनी ज्या गोंयकारांनी हांगा सेल्फलेसली अनकंडिशनली जो सपोर्ट दिलो तांकां लागून मागणे केले प्रेयर केले तांकांय लागून थँक्यू आनी जे लोकांनी जे स्पेशली बायलां ही आतां आई आसा आई असली कितलीं जाणां हांगा घेवन न्हिदतालीं रातची आमी पळयताले की जेन्ना ती फाटल्यान न्हिदताली काळजाक दुखताले हांव स्वता इमोशनल जातालो विरेशाक सांगतालो विरेश पुरो कर तुका लागून तर त्या बायलांक लागून ती जी न्हिदतात थंय आनी ती वचपाक घरा तयार नासली कित्याक ती म्हणटाली आमचो विरेश हांगा न्हिदला जो आमकां लागून झगडटालो आमी घरा वचून कितें करूं इतली फायटींग स्पिरीट तेंच्यांनी आमकां दिल्या तेंच्यांनी आमकां शिकयलें की ह्या जाणटेपणान जर ती फायटींग स्पिरीट घेवन जर झगडपाक शकता आनी आमच्या वांगडा रावूंक शकता फाटल्यान आमच्या वांगडा रावूंक शकता जाल्यार आमी खूब कितें करपाक शकता आनी वी प्रॉमीस एज अ रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टीचे आतां आमकां मार्च 3 तारीख आमकां 9 वर्सां जाता आनी 9 वर्सान एक बरें गिफ्ट आमकां 9 वर्सां कंप्लिशनाक एक बरें गिफ्ट आमकां देवान दिल्लें आसा आनी आईचो आशिर्वाद आनी अशें कितलेशेच जाणट्यांचो आशिर्वाद घेवन आमी फुडें वयतले ह्या जाणट्यांनी जे गोंय पयलें तें आमकां आयज पळोवंक मेळना पूण आमच्या फुडल्या पिळगेक लागून गोंय मातशें तरी सांबाळून दवरपाक लागून आमी फाटीं फुडें पोवचे ना देव बरें कर थँक्यू थँक यू तू म्हण आम्ही रे मी गडेला सपना आम्ही तुझ्या पाय पडपाचे तुमचं
काय म्हणणार आहे व्हेरी गुड भाई भाई ना हॅलो देवी हवा काय टेन्शन हां म्हणून फाटल्यांदा आलं Please, please, Manoj. We are with you always. Till last no matter what. Good and bad times. Till last breath. Yes, we are in RG. We are in RG. Chaos and Viva! सगळ्यांची मेहनत आयज खंय फास्ट मनोज तुमी खूब इमोशनल जाले आयज खंय ना खंय फास्ट एंड जाल्लो आसा ते गांवा पुरती सस्पेंड केलेलो आसा 39 इयर्स 9 वर्सां लागली आमकां हे हांगा पावपाक आनी अशे लिडर्स
जावपाक एक भाग्य आमचें की विरेशांतलो लिडर आयज ह्या आर्जीन तयार जालो आनी ताका लागून हे व्हडलें मुवमेंट हो हांगा स्ट्रायक हिचो हिस्टोरीक जावन एक खंय तरी बारीकशें सक्सेस आमकां मेळ्ळो. पूण ही नवीन एक उज्याची कीट आयज पेटलेली आसा आनी ही नवीन जी उज्याची कीट पेटल्या ही परतून वाडटली आनी आमी वाडयतले. आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा तेंच्या भितर आनी जोश आनी मोटिवेशन आनी उजो तेंच्या काळजान पेटलेलो आसा. हे 39 घेवन गांवांगांवांन वचून तेचें अवेरनस करप, लोकांक जागृत करप, लोकां मेरेन हें पावप हें आमचें कर्तव्य आसा. गेली 9 वर्सां कंटिन्युअसली आमचे रेव्होल्युशनरीज आमचे क्रांतिकारी सेल्फलेसली गोंयांक लागून काम करीत आसा, गोंयांक लागून आवाज काडीत आसा आनी ते सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव तांकां बरें दवरूं, देवान बरें दवरूं, हेल्थ दिवं, तांकां शक्ती दिवं. कित्याक खुबशे अप्स एंड डावन्स आमच्या लायफान जाता, तेंच्या लायफान जाता. पूण तरी आसतना आपले फॅमिली प्रॉब्लम्स, आपले फायनान्शियल प्रॉब्लम्स, आपले हेल्थ प्रॉब्लम्स सगळे इश्यूज सायडीक दवरून जेन्ना जेन्ना आमी तांकां उलो मारता तेन्ना ते आमकां लागून गोंयांक लागून हजर आसता. आतां आमदाराक लागून फक्त एक उलो मारल्या पुरो, आमदाराक सपोर्ट दिवंक या. काणकोणच्यान, केपेंच्यान, सत्तरीच्यान, बिचोलच्यान, खंयच्यानूय सगळ्या सालसेटच्यान, सगळ्या तालुक्याच्यान, सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सी, सगळ्या गांवांतल्यान भुरगे हांगा पावता. कोणाक काय पयशे दिवपाची गरज ना, कोणाक काय फोर्स करपाची गरज ना. ही चळवळ ह्या भुरग्यांक लागून, ही चळवळ ह्या भुरग्यांची, ही क्रांती, हे पार्टी ह्या भुरग्यांची, जेंकां भुरगे म्हणून फकाणां मारली. पूण आयज त्याच भुरग्यान आयज रेव्होल्युशन कितें, क्रांती कितें ती दाखोवन दिली. खूब जाण आमची फकाणां मारली, खूब जाणांनी फकाणां अजून मारता. जितले आमची फकाणां मारतली तितले आमी स्ट्रॉंग जातले, जितले आमी आमची फकाणां मारतली तितले आमी फुडें वयतले. गोंयांक लागून, गोंयकारांक लागून जसो आमचो आमदार जीव दिवपाक तयार आसलो तशे आमचे सगळे रेव्होल्युशनरीज हे जीव दिवपाक तयार आसता. कित्याक जे ते इश्यूज घेता, बिल्डर लॉबींचे जावं, स्क्रॅप यार्डांचे जावं, इलिगल बस्तेंचे जावं, प्रत्येक जाग्याचेर माफियाज आसा आनी हे माफियाज तेंच्या जिवाक कितेंय केन्नाय करपाक शकता. एकटे भोंवतात, एकटे वयतात कॅमेरा घेवन, एकटे वयता व्हिडिओ काडपाक, एकटे वयता इश्यू घेवपाक. आयज पूण युनिवर्सल पावर जशी म्हणटा सातेरी देवी जावं गोंयचो साहेब आमच्या भुरग्यांक प्रोटेक्ट करीत आसता, आमच्या भुरग्यांचेर नजर दवरीत आसता. हांव मागता इतलेंच की देवान त्या भुरग्यांक शक्ती दिवची आनी जर कोणाक दिसता एक वायट मार्ग धरपाचो जाल्यार तांकां आडोवची, तांकां बरी बुद्धी दिवन ज्या मार्गाचेर ते 9 वर्सां चल्ला त्याच मार्गाचेर ते फुडें चलचे, ते फुडें वयचे. गोंयांक लागून आमच्या क्रांतिकारांची गरज आसा. ह्या फावटी एक विरेश आसा, पूण फुडल्या फावटी आनी विरेश हे असेंब्लीन आसतले गोंयांक लागून झुजपाक. आनी फुडल्या असेंब्लीन हिस्ट्री क्रिएट जातली आनी जे गोंय लुटपाक आसात हे असेंब्लीन येतात. म्हाका दिसता जेन्ना आरजीचे आमदार खुबशे खुर्चे आरजीच्या आमदारान जेन्ना भितर भरतले तेन्ना खुबशे जे गोंय लुटपी आसात त्या दिसा असेंब्लीन पासून ते येवपाचे ना, असेंब्लीन येवपाक पासून भियातले. हो दीस गोंयकारांक पळोवपाक मेळटलो. आमचे कितें तरी एक फंक्शन आसलें म्हणून हांव पयस आसलो आनी परवरी ट्राफीक आसलें ताका लागून लेट जालो. पण एटलिस्ट विरेश आसतानाच हांगा पावलो कित्याक म्हाका हो मुवमेंट मिस करपाक नाका आसलो. आय एम व्हेरी हॅपी आनी लकी. देवाक थँक्यू आनी तुमकां सगळ्यांकूय थँक्यू. देव बरें मेळया मागीर येता घरा जेवपाक येता बरो. पयलींच सांगता देव आसा तुगे, देवी सोडटा तुका मातसो टायम लागता म्हणजे जाता. ट्राय करतालो हय रे
अरे गोंधळ राहता नेट वाजो अरे येता मग माझा बाबा हा जिंकलंय बरं जिंकले यावली झाले ते असून जिंकूंक शकता जाल्यार 2 जाणां जाली कितें 100% देवाकडे बाग देवी दितली देवी दितली हा ఇది రైట్ సైడ్ కాదు ఇంకోటి कोणची ती ब्लॅक कलरची तुमचे दोन पंढरपूरची वारीच झाली मग मजा आली बुडणं आता गोड ढोरपाचे जगात चला मग येता एक पार्टी करूया पुरी डोंगरार याच डोंगरार या हय बरी सुट्टा एकदा घालून करपाक पडी नाचा वाजा मरे ढोल बिना रे आमचे मरे बरे सायडीक कोण आहे रे होय आता ताशा घ्या मरे
अरे वा. विरेश विश्वेश विश्वेश विश्वेश
मनोज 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 अरे